मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण कामाच्या तणावाक लागून रामनाथ गावडेन कांय दिसा पयलीं व्हीआरएसा खातीर अर्ज केल्लो, पूण काल अचकीत तांणी घरांत गूळ घेवन जीव दिल्ल्यान आतां आरती परती चर्चा सुरू जाल्या। हे विशीं रामनाथाच्या गांवचो आदवोगाद राजू मंगेशकार कितें सांगता ते आयकात। हांव रामनाथ गावडेक जवळ जवळ 30 वर्सां वळखता। निर्व्यसनी, निस्वार्थी, रात दीस काम आनी तेगेले बाकीच्यो एक्टिविटी म्हणल्यार तो बरोवपी कवी मनाचो, हलक्या मनाचो मनीस आमच्या गांवांत तेजे सारको व्यक्तिमत्वूच ना। आतां जे कांय लोक उलयता की तेका तो खंयचे गैरवेव्हारां आसतलो, ह्या वेव्हारां आसतलो, तो बरेच वर्सां जालो एसिस्टंट जेलर म्हणून काम। हें कोणाक तरी बळी बोकडो असो एक कोण तरी जाय, अश्यो गजाली जेन्ना ह्यो घडटात सगळ्यो ड्रग्स एंड माफिया ह्यो सगळ्यो कोण तरी हांकां बोकडो जाय पडटा। जसो आमी कोणाचे खेत्र मारता तसो बोकडो तांकां हो आमचो प्रामाणीक भुरगो गोंयचो एक सुपुत्र मेळ्ळो रामनाथ गावडे। अशें कितें आसत जाल्यार आमी कोणूच स्वप्नांत सुद्दां सांगलें मानपाक तयार ना। तेणी आत्महत्या जी केल्या ती स्ट्रेसान केल्या। हांव सांगता 2 म्हयने पयलीं म्हाका रामनाथ गावडे मेळ्ळो, त्या वेळाचेर सुद्दां रामनाथ तुवें बरो दिश्टी म्हणटा ना रे, काम इतलें आसा की टॉलरेट जायना, ड्युटेक कांय वतूच ना, टायम ना, कांय ना, यू कॅनॉट इवन स्पेअर एनी टायम फॉर युअर ओन थिंग ऑर फॅमिली। आनी हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां, ह्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां, आमचो होम मिनिस्टर, आमचो चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत, हेजेर थोरो इन्क्वायरी जावपाक जाय। कारण तेणी 8 दिसां पयलीं राजिनामा दिल्लो, 8-10-15 दिसां पयलीं राजिनामा दिल्लो म्हणून हांवें आयकलें आज तेज्या भावा कडल्यान। तो राजिनामो एक्सेप्ट जालो जावना, कित्याक जावना, तेणी राजिनामो दिवपाची परिस्थिती कित्याक आयली? ही वॉज 55, आजुनूय ती 5 वर्सांचीच आशिल्ली ताका। कित्याक आयली परिस्थिती तेजेर? हेचो सगळो बारीकसाणेन नियाळ जावपाक जाय। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।